काय दिला हॅलो गाईज, कशी आसा तुम्ही सगळे? आय होप तुम्ही सगळ्यांना बरी आसा. सो आम्ही आयज वयता पर्वता चंद्रेश्वर भूतनाथ टेम्पल. सो आम्ही आणि दिस गाय एंड दिस टू सामने देखने. हा देखा हा बरोबर. सो गायज आम्ही आता वयताली आयज चंद्रेश्वर भूतनाथ टेम्पल जे आहा गुडी पारोडा. सो तुम्ही आयकलात आसतले चंद्रेश्वर भूतनाथ टेम्पलचे उंच डोंगरार आसा आनी आमी आयज या म्हटले. सो आमी फटाकसे भायर सरली सगळीं जाणां आनी फ्रेंड्सांनी सांगलेलें ते उंच आसा म्हणून सामके डोंगरार. सो आमी चलोन म्हणल्यार गाडी स्टार्ट मारून एकदाची स्टार्ट करून गेली या म्हणलें चल. आनी थंय इतलो घाट सो आसलो रस्तो, दोनी सायडीन जंगल आनी रस्तो जे म्हाका दिसलें की पावचीत ना आमी आयज. पूण तरी म्हणलें चल या पावतली करून आमी एकदाची आतां पावतली करून एकदाची आमी पावत येयली ऑलमोस्ट. जितले घाट चडटा वयर तितले आनींगशें दिसपाक लागलें. पूण ना, मंजील हमारी नजदीकी थी. सो आमी अशें टर्न खूब आशिल्ले आनी एक फाटल्यानच्यान कोण हॉर्न मारी. सो तेका आमी सायड दिली, तो गेलो. मागीर आमी म्हटलें चल आमी बीन रावया नाका, फास्ट गेली आमी वयर. आनी हे सायडीन थिंगा पार्किंग आसली आनी वयरूय जाय जाल्यार पार्किंग आसली. सो आमी आमची गाडी वयर व्हेली आनी ऑलमोस्ट आमी पावत येयल्ली. सो तुमी पळोवपाक शकता टर्न वगैरे कशें आहा ते. सो आमी ऑलमोस्ट पावली आनी हांगा गाडी पार्क केली. आनी हांगा मागीर आमचें चालू जालें फोटोशूट. आनी हांव आनी म्हागे मैत्रीण आमी दोगूय जाणां सिडयो चडपा लागल्यो, जे की पावना करून पावली एकदाची. आनी हांगासर आमी एंटर जाली. हे आसले एंट्रन्स आनी हांगासर जे कांचचे ग्लासान जे दिसता जे पयलींचे ऋषी मुनी बीन आशिल्ले ते कशे तपश्चर्या बीन करतालीं ते सगळे आसा. सो थंय दाखयलां. आनी हे आसले आमचे मेन टेंपल जे आमी टेंपलां वचपा आशिल्लीं. आनी ह्या टेंपला भायर सरावंडींग हे आसले एंट्रन्स देवळाचे. आनी हे जे वयर तुमी पळयता ते सागर मंथनाचे. सो ते आनी हो व्यू काय बरो दिसतालो, माय गॉड. सो हांव एंटर जालें देवळां. हो आमचो देव आनी हो आमचें देवूळ. आनी ह्या देवळा भायर जे की सामकें बरें दिसतालें. आनी प्रदक्षिणा घालता हांवें म्हटलें ओ माय गॉड कितें व्यू आसा. सो एक टॉवर दिसलो आमकां आनी व्यू वॉज जस्ट नेक्स्ट लेवल. ओ माय गॉड. सो हे देवळा भायलो व्यू वयलो. आनी so if you guys like my video, do like, comment, subscribe to my YouTube channel. So आमी मेळया बेगिनाच्या बेगिना नेक्स्ट व्हिडिओन. टिल देन बाय गायज, टेक केअर, लव यू, बाय बाय. सो हांव हांगासर देंवलें आनी आमी गेलीं घरा. बाय बाय.